सर्गींच्या बापा, हांव तुका आर्गां दितां, महिमा वाखाणणी स्तुती आनी दिनवास तुका दितां. जेजूच्या पवित्र नांवान हांव हें उतर परगट करतां म्हज्या मोगाच्या बापा. म्हज्या भावा भयणांक तेंच्या कानाचेर हो उजवाड पडो न्ही म्हज्या मोगाच्या बापा. आनी तुज्या जानवायेन, तुज्या पवित्र आत्म्याच्या जानवायेन तूं तिंका बर हें तुजें उतर हांव परगट करता तेन्ना. जेजून पवित्र आत्मो बसायलोलो. तर जेजून आपूण संवसारान आसतना तेणेन आपल्या शिसा लागीं उलयलो आनी तांकां सगळी शिकवण दिली. आनी तेणेन बसायलो आपूण बापाशी गेल्या उपरांत आपूण पवित्र आत्मो धाडटलो म्हणून. आनी तेचे बसावणे प्रमाणे तेणेन संवसारान जियेलो तेन्ना तेणेन बापाची बरी खबर परगट केली आनी सगल्या स्वात गांवांनी तो गेलो आनी बापाची बरी खबर तेणें परगट करून आपल्या शिसा सांगाताक तेणेन हो वावर केलो. बापान ताका वावर दिलोलो ह्या संवसारान करपाक. तेणेन आपल्याचो वावर संपूर्ण केलो आनी तेच्या उपरांत ताका खुर्सार किळायलो आनी मागीर तो पुनर्जीवन जालो आनी स्वर्गार वयच्या पयलीं आपल्याच्या शिसांक मेवलो. 40 दीस ह्या संवसारान रावलो आनी मागीर तो स्वर्गार राज्यान वयर ताका स्वर्गीचो बाप व्हरता. आनी तेच्या उपरांत मागीर जुवांच्या शुभ वर्तमानान तो म्हणटा 14वो अवेस्वर, हांव तुमकां अनाथ कशीं सांडचो ना म्हणटा जेजू. हांव तुमकां एक शेराती दितलो आनी तो तुमच्या सांगाताक रावतलो. तुमकां बरी खबर परगट करूंक बापा कडसून तो जानवाय दितलो आनी बापाची बरी खबर तुमकां परगटूंक आनी गांवांनी वचोंक आनी तेचें उतर परगट करूंक तुमकां तेचो आदार मेवतलो. आनी जेजून म्हटलां जुवांच्या शुभ वर्तमानान 14वो अवेस्वर 23वे वळीन, जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता आनी म्हजें सत मानता आनी म्हजे बापाची खोशी कोत्ता, हांव तेच्या सांगाताक आसतलो आनी म्हजें उतर तेचे भितर आसतलें. आनी जरी तो तूं म्हजो मोग कोत्ताय जाल्यार तूं म्हजे आज्ञा पाळटलो आनी पवित्र आत्मो तुका आदार दितलो आनी हांव तुज्या सांगाताक आनी म्हजो बापूय तुमच्या सांगाताक आसतलो. आनी जरी तर हो संवसार तुमकां नाकात्ता जाल्यार जुवांच्या शुभ वर्तमानान 15वो अवेस्वर 18वे वळीन सांगता, जरी तर हो संवसार तुमकां नाकात्ता जाल्यार आदी फुडेंच संवसारान म्हाका नाकारला आनी संवसार तुमी संवसाराची जालेली जाल्यार संवसार तुमकां आपलो म्हणून घेतिली आसली. पूण तुमी संवसाराची न्हय, हांवें तुमकां संवसारांतली विंचून काडल्या आनी त्याच पासत संवसार तुमकां नाकात्ता. पूण हांव तुमच्या सांगाताक आसतलो, सदांकाळ तुमच्या सांगाताक आसतलो. तर आमकां भावा भयणीनो भिवपाची कसलीच गरज ना. जेजून आमकां जें बसायलां आनी जेजून जें उतर आमकां दिलां तें आमी सांबाळलें जाल्यार आमी पवित्र आत्म्याचे वरवीं आमी तेचें उतर परगटीत रावतलीं आनी तेचें काम करिनासतना आमी केन्नाच फाटीं सरचीं ना. जें उतर म्हाका परगट करूंक म्हज्या बापान नेमला, म्हज्या जेजून म्हाका जें फावो केलां तें उतर हांव परगट करतलो म्हूण हांव सदांच मागणें करतां. आनी जे सुवातेर म्हाका संदी मेवता वचपाक ते सुवातेर वचोन हांव उतर परगट करता. हालेलुया, आमेन, हालेलुया. आनी जेजून आमकां एक केरीत देणें फावो केला आनी आमी जावन आसा चड म्हत्वाची आनी चड मोलादीक तेच्या नदरे मुखार. आमकां मनशां जरी तर वळखना आनी लेखिना, पूण आमी बापाचे नदरेन आनी जेजूचे नदरेन आमी जावन आसा एक केरीत म्हत्वाची मनशां. तर आमीन भिवंक उपकारना, आमची काळजां दुखी बरी जावंक उपकारना, कित्याक आमकां आदी फुडेंच बापान विंचून काडल्या. आमी जावन आसा बापान विंचून काडलेलीं भुरगीं. तर बापान आमकां जेन्ना विंचून काडल्या तेच्या उतरा प्रमाणे चलोंक, तेच्या उतरा प्रमाणे
प्रमाणे जियोंक आमी सदांच तयार रावपाक जाय आनी हाजीर रावपाक जाय. आनी जुआंव बावतिस्तान जेन्ना उदकाचें स्नान दितालो तेन्ना तो म्हणटा की आपूण तुमकां उदकाचें स्नान दिता, पूण म्हज्या उपरांत जो येवचो आसा तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान तुमकां स्नान दितलो. म्हणजे कितें? पवित्र आत्मो आमचेर देंवतलो आनी तेचो उजो आमचेर येतलो. आनी जेन्ना उजो देंवता तेन्ना त्या उज्यान लासून कोणूच मोच्चिना, कित्याक हो पवित्र उजो आमकां जानवाय दिता आनी त्या पवित्र उज्यान आमकां पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटा. तर जेजून आमकां ही बासावणी दिलेली आनी जुआंव बावतीस सांगता की हांव तेची वाणो पासून उखलपाक फावो न्हू, हांव तेंच्यो वाणो पासून वाण्याची वादी पासून सोडूंक हांव उपकारो ना, पूण म्हज्या वोन व्हडतो तो चड व्हडतो आनी भोव पवित्र तो म्हज्या उपरांत येवचो आसा. आनी तेच्या फुडें मागीर तो स्नान दिवच्या वक्तार मागीर ताका तेच्या फुड्यान जेजू पावन सोदता आनी जेजू तेच्या फुड्यान येता तेन्ना तो तेच्या कडसून पयस वयता आनी जेजू ताका सांगता तूं खूंय वचो नाका, पूण म्हाका पवित्र स्नान दी. आनी तेन्ना तो म्हणटा की तुवें जेजू गुरुजी म्हाका तुवें स्नान दिवपाक जाय, तर हांवें तुका कशें स्नान दिवपाचें? पूण जेजू ताका सांगता वय तें आतां अशेंच घोडोन येवपाक जाय, त्या पासत तूं म्हाका आतां उदकाचें स्नान दी. आनी जेन्ना जुआंव बावतिस्त जेजू उदकान बुड मारता आनी भायर सोदता तेन्ना स्वर्गांतल्यान पवित्र आत्मो देंवता. पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपान जेजूचेर येता, तेच्या खांदार बसता आनी स्वर्गांतल्यान एक ताळो आयकोंक येता की बापा उलयता आनी म्हणटा हो जावन आसा म्हजो चड आपूर बायेचो आनी मोगाचो पूत आनी तेजेरूच म्हजें दादोसपण थारोयलेलें आसा. तर हें जें आमकां बसायलेलें तें आमकां फावो जाता आनी एक उतर पासून पवित्र पुस्तकान दिलेलें आहा तेचेर कित्याचेरूच केन्नाच नेगार वचना. जें कितें उलोवन दवरलेलें आहा तें सदांच सोत परगटून येता. हांव बापाक दिनवासतां, म्हाका ह्या कामा पासत विंचून काडला देखून हांव ताका आर्गां महिमा वाखाणणी दिता. मोगाच्या भावा भयणीनो, दिसपट्टी आमीन मागणें करूंक जाय, दिसपट्टी आमी बापाक उलो मारूंक जाय, जेजूक उलो मारूंक जाय आनी तेच्या आदारान आमी जियोंक जाय. तेच्या आदारान आमी जियेता तेन्ना आमच्या जिवितान कांयच उणें जायना. आमचे वाटेर कांटे पडटले, आमचेर फातर पडटले, जायते आमकां त्रास भोगूंक पडटले, कित्याक जेजू ह्या संवसारान जियेलो तेन्ना ताका बरें सादें जिवीत जियोंक मेळोंक ना, कित्याक सगळीं जाणां तेचेर कोंत्र उलयताले, तेचेर उतरां आड वयताले, कोणूच तेचें उतर मानून घेवंक तयार आसनासलो. पूण तेणेन बापाची खोशी करपाक तो आपूण गांवांनी गेलो आनी तेणेन बापाची बरी खबर परगट केली. ताका जायते सुवातेचेर पिडापीड भोगची पडली, जायते सुवातेचेर ताका खूब त्रास जाले, पूण तेणेन सोडून दिवंक ना. निमाणो पासून तो बापाच्या उतराक आपूण हाजीर जालो आनी बापाच्या उतरा प्रमाणे तो चल्लो आनी बापाची खोशी करूंक तो संवसारान जियेलो. जुआंवच्या शुभ वर्तमानान जेजू 16व्या अवेस्वरान म्हणटा संवसाराचेर जेजून जैत व्हेलां. आनी ह्या शुभ वर्तमानान हांगा बरयलेलें आसा की जेजू जेन्ना आपल्या शिसां लागीं उलयता तेन्ना तो सगल्या आपल्या शिसांक सांगता की तुमी आतां सगळे म्हाका सोडून वयतले आनी हांव एकलोच उरतलों. पूण तो म्हणटा हांव एकलो ना, कित्याक म्हजो बाप म्हज्या सांगाताक आसा. कित्याक तांकां खबर आसली जेन्ना जेजूक
फारिजियो, दोन शास्त्री आनी अधिकार तेका दोत्तेले आनी तेका हे पिडापीड भोगचे पडटले तेन्ना तेजे शीस सगले तेका सोडून पोवता आनी तो म्हणटा सर्गीचो बाप म्हज्या सांगाताक आसा, हांव एकलो ना. आनी तो मागीर तिंकां सांगता तुमी भियेनाकात कित्याक हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. आनी 17व्या अवेस्वरान तो म्हणटा बापा तुवें म्हाका जो वावर दिला तो वावर हांवें सोंपयलो, तो वावर हांवें संपूर्ण केलो आनी तुवें म्हाका जी मनशां फावो केल्या संवसारांतली विंचून काडलेली पोरजां जी बापान तुवें म्हज्या हातीन घातल्या तिंकां हांवें राखल्या, तिंकां हांवें सांबाळल्या, तुजें उतर हांवें तिंकां परगट केलां आनी तीं जावन आसा तुजीं मनशां. बापा हांवें म्हजो वावर ह्या संवसारांत सोंपयलो आनी तुवें म्हाका आतां ह्या संवसारांतलो आपूंक तुवें म्हाका रोजा दिल्या, तुवें म्हाका तुजे शिशी आपयला. तर हांव जेन्ना तिंकां हांगासर संवसारान आसतना हांव तुजे सोशी येतां तेन्ना तूं तिंकां राख आनी सांबाळ. तिंकां ह्या संवसारांतले काडी म्हूण हांव सांगना, पूण तिंकां तूं राख आनी सांबाळ आनी तुज्या उतरा प्रमाणे चलोंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक तिंकां तुज्या पवित्र आत्म्याची जानवाय दी. तुज्या पवित्र आत्म्यान तूं तिंकां बोर. राजाच्या शुभ वर्तमानान 3रो अवेस्वर आनी 11वे वळीन अशें म्हणटा, हांगासर अशें सोलोमन मागणें कोत्ता. जेन्ना तेका ते देशाचो राजा म्हणून विचून काडटा तेन्ना तो बापा कडेन मागणें कोत्ता आनी बापाक सांगता बापा हे पोरजेक चलोवपाक आनी हे पोरजेक हुंचे वाटेन व्हरपाक हांव नोको, तूं म्हाका पवित्र आत्म्याची जानवाय दी म्हूण मागता. आपल्याक गिन्यान आनी बुद्ध दी म्हणटा की तो मागता आपल्याक जानवाय दिवपाक आनी जानवाय आमकां सर्गीचो बाप दिता जे जेजून आमकां बसायला ते भाशेन. जेजून जेन्ना सांगलां आमकां आपूण बापाशी गेल्या उपरांत हांव तुमकां एक शेराती धाडटलो आनी तो तुमच्या संगाताक सदांकाल आसतलो. तेच भाशेन आदल्या कोरारान सोलोमन बापा लागीं मागता आपल्याक जानवाय दी म्हणून आनी जेन्ना तेका बाप स्वर्गांतान तेका महिमेन बोत्ता आनी तेका जानवाय दिता, पवित्र आत्म्याची जानवाय दिता आनी तो आपल्याचे पोरजेक चलयता. आनी तेच भाशेन मागीर नव्या कोरारान जेजू म्हणटा कितें, हांव तुमकां अनाथ कशी सांडचो ना, तुमकां हांव पवित्र आत्म्याची जानवायेन बोत्तलो, तो तुमी भियोवपाची गरज ना. हांव जावन आसा जेन्ना आमी जेजूच्या उतरा प्रमाणे चलता आनी जेजूच्या उतरा प्रमाणे जियेता आमचें जिवीत रोशरोशीत जाता. जेजू म्हणटा हांव जावन आसा खरी दाखवेल आनी तुमी जावन आसा म्हजे सांदे. आनी आमी जेन्ना जेजूक चिटकून रावता, तेज्या उतरा प्रमाणे आमी चलता आनी जियेता, तेज्या उतरान आमी उतर परगट कोत्ता तेन्ना सर्गीचो बाप आमकां आदार दिता आनी तेचे जानवायेन आमी तेचें उतर परगट कोत्ता. इतिहासाच्या शुभ वर्तमानान जेन्ना जेजू हांगासर दिलेलें आहा, पयलो अवेस्वर 6वे वळीन जेन्ना सगलीं पोरजां एकठांय जाता आनी जेजू तेंच्या संगाताक आसता तेन्ना तेका तो तेंच्या लागीं उलयत आसता तेन्ना तेका स्वर्गांतान स्वर्ग उक्तो जाता आनी सर्गीचो बाप तेका उखलून वता आनी तेन्ना तेचे शीस दोळे वयर लावन मळबाक पळयता आसतना तो कुपांनी लिपता आनी तेन्ना ते फारिजियो आनी धर्मशास्त्री तांकां सांगता की तुमी कोणाक पळयता, तो जेजू जो स्वर्गार गेला तो पोत्तुनूय तसोच कुपांनी येतलो. आनी त्या वखदार मागीर तो तांकां वयच्या पयलीं तांकां बसायता की तुमी जेरुजलेम शारांतली भायर सरोन वचूं नाका, एकठांय रावात आनी मागणें करात. आनी जेन्ना इतिहासाच्या दुसऱ्या
अवेस्वरान जेन्ना 50वे दिसा पवित्र आत्मो देंवता तेन्ना सगळे भावार्थी एकठांय जाता आनी मागणें कोत्ता आनी ती मागणें कोत्ता तेन्ना आवचितूच थंयसर एक व्हडलो आवाज जाता, एक व्हडलो गडगडो जाता, जोगलावणी मारता आनी ते सुवातेचेर आवचीत तांकां उज्याच्यो जिबो देंवलेल्यो दिश्टी पडटा आनी ती सगळीं पवित्र आत्म्यान बसता आनी पवित्र आत्म्यान बरोवन ती मागीर आत्वे भाशेन उलोवंक लागता आनी ती जेन्ना आत्वे भाशेन उलयता तेन्ना जी जायतीं मनशां तेंचे सर भोंवतणी आसता तेन्ना ती तांकां म्हणटा की ही आनी कितें उलयता काय म्हणून, पूण तांकां खबर ना ती कितें उलयता पळय ते, कित्याक ती जेन्ना मागण्यांन बरोवन आनी जेन्ना पवित्र आत्म्याचे जानवायेन ती बापा लागीं उलयता तेन्ना ती आत्वे भाशेन उलयता आनी ती दुसरीं मनशां ती सगळीं तांकां पळोवन अजाप जाता, कित्याक ती सगळीं दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांतलीं आसलीं देखून ती आत्व्यो भासो उलयता म्हणून ती अजाप जाता आनी थोडीं जाणां तेंची फकाणां कोत्ताले की ही पिशापणां कितें उलयता काय म्हणून, पूण जेन्ना आमी भक्तीपणान काळजान सान मनान सान आमी मागणें कोत्तात तेन्ना आमकां पवित्र आत्म्याची जानवाय मेवता आनी पवित्र आत्म्याचे जानवायेन आमी बापा कडेन पुता लागीं आनी पवित्र आत्म्या लागीं आमी उलयता आनी आमी जेन्ना मागणें कोत्ता तेन्ना शुभ वर्तमानान बरयलेलें आसा मातयेवाच्या शुभ वर्तमानान की आमी आमचे खासगी कुडीन वचोंक जाय, आमी दार बंद करूंक जाय आनी आमी गुपीत स्वर्गार आमचो गुपीत सर्गीचो बाप आसा तेच्या लागीं आमी मागणें करूंक जाय आनी गुपीत आमी मागणें कोत्तात तेन्ना सर्गीचो बाप आमकां इनाम दिता आनी हे भाशेन आमी जेजूच्या नांवान जेन्ना आमी आमच्या सर्गीच्या बापाक उलो मारता तेन्ना आमचो सर्गीचो बाप आमचें मागणें आयकोन घेता आनी हांवें जेन्ना म्हज्या जिविताची नवसरणी जावंक जाय तेन्ना हांव बापाक उलो मारता तेन्ना पयले सुवातेर हांवें म्हज्या चुकलेल्याक बोगसूंक जाय आनी हांव जेन्ना म्हज्या चुकलेल्याक बोगशिता तेन्ना म्हजो बाप म्हजी पातकां बोगशिता. हांगासर मातयेवाच्या शुभ वर्तमानान 6वो आवेस्वर आनी 14वे वडीन अशें म्हटलेलें आहा, जरी तर हांव म्हज्या चुकलेल्यांक बक्षीस जाल्यार म्हजो सर्गीचो बापूय म्हाका बक्षितलो आनी जरी तर हांव म्हज्या चुकलेल्यांक बक्षिना जाल्यार म्हजो सर्गीचो बापूय म्हाका बक्षितो ना. तर मोगाच्या भाव भयणांनी आमी जेन्ना मागणें कोत्तात तेन्ना आमीन पयले आमच्या चुकलेल्यांक बोगसूंक जाय, आमच्या चुकलेल्यांक बोगशिलें आमीन आमच्या पातकांचें बोगसणें मागोवंक जाय आनी तेच्या उपरांत आमी बापा लागीं मागणें करूंक जाय, म्हाका बोगोस बापा जशें हांवें म्हज्या चुकलेल्यांक बोगशिलां तशेंच तूं दुसऱ्यांकूय बोगसणें दी म्हूण हांवें काळजान सान मागोवंक जाय. तर मोगाच्या भाव भयणांनी आमी पवित्र शक्तीन पवित्र आत्म्यान बरोवन आमी मागणें करपाक जाय. बापान आमकां विचून काडला, जो वावर आमकां दिला करपाक तो वावर आमी फुडें व्हरोंक जाय आनी आमी फाटीं सरोंक उपकारो ना. फाटीं सरल्यार आमचे वावर जे आमकां बापान नेमला तो वावर आमचो संपूर्ण जावचो ना. तर आर्गां दिवया बापाक. हांव आर्गां दिता बापा आनी सगळे पोरजे पासत हांव मागता म्हज्या मोगाच्या बापा. आर्गां तुका, महिमा तुका, वाखाणणी तुका, वंदन तुका, स्तुती दिनवासता तुका बापा. सगळे पोरजेचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हज्या मोगाच्या बापा. जी दुयेंत आसा, जी गळ्यान दुयेंत आसा, हॉस्पिटलांनी दुयेंत आसा तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हज्या मोगाच्या बापा. तुज्या पवित्र आत्म्याचे जानवायेन तूं तांकां बोर म्हज्या मोगाच्या बापा. हांव तुका दिनवासता आनी आर्गां दिता. महिमा वाखाणणी स्तुती हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन.